येवपी लोकसभा वेंचणुकेंत दक्षिण गोंयांतल्यान भाजपात जिखून येतलो असो दावो सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकार हाणें केलो। परतून प्रधानमंत्री नरेंद्र जावपाक जाय जाल्यार भाजपाक भरघोस मतांनी जिखून दिवचें अशें आवाहन आमदारान केलें। सावड्ड्या मिराबाग वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत आमदार उलयतालो। इलेक्शन फक्त 5-6 महिन्याची उरना म्हणजे सेंट्रल इलेक्शन म्हणजे पार्लमेंटाची माननीय मोदीजी परत एकदा पंतप्रधान जावपाक जाल्यार म्हाका हें काम करता आसतना आवर्जून सांगचें पडटालें तुमकां येत्या इलेक्शनाक कितले मिटींग घेतले कितले प्रचार करचो तें लागना। प्रत्येक जण सैमीक जण म्हणचें पडटलें की माननीय मोदीजी परत पंतप्रधान जावपाक लागून आमी आमगेलो पळय सावथ गोवाचो सीट आसा तो भारतीय जनता पक्षाक आमी जिखून हाडटले ही म्हाका म्हाजे कडेन सगळ्या कडेन विनंती आसा। एक करपाक भितर प्रमोद सावंताची जे लिडरशीप आसा तेजे अंडर सगळे काम जे पळय करता न्ही ते आमी कोण आमी वेगळे व्यवहार केले ते आनी कोणी केले तें आसूना। सरकार म्हणून काम जाता तेन्ना सरकाराक पाठिंबो दिवप हें आमचें सगळ्यांचें काम आनी म्हाजी हांव सगळ्यांक तेजेर विनंती करता बाकीच्या केन्ना कशें आसता तेन्ना तेन्ना इलेक्शन उरलें विसरा फाल्यां इलेक्शन आसता मोदीचें इलेक्शन तें पळया आनी सगळ्यांनी म्हणलें कितें करा बीजेपीक परत एकदां हो सीट जिखून हाडया आनी आमी आमचो जो कॅन्डिडेट आसा तो मोदीजी तेका दिवपाक निवडून काडया।